नमस्कार. हांव आत्माराम देसाय सांखळेसून. गेल्या 2 म्हयन्यांक तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें की आमची जीं भुरगीं आसात, एस्पेशली ज्यांच्यांनी सायन्स घेवन 11वी-12वी केल्ली आसा, 12वी उत्तीर्ण जाल्लीं आसा, तेंच्यांनी फुडें शिक्षणाक वचपा खातीर खंय तरी JEE, तेच्या नंतर NEET नांवाची परिक्षा दिली. आतां ह्या परिक्षे दरम्यान आनी ह्या परिक्षेच्या पयलीं आनी नंतर जे कितें विविध त्रास त्या फॅमिलींक आनी त्या भुरग्यांक जातात, तेका खंय तरी आवाज करून एक वाट करपाची, हेचे खातीर ह्यो व्हिडिओ करपाचो यत्न. हांवें विविध क्षेत्रांत काम केल्ल्या कारणान सामाजीक आसा, शैक्षणीक क्षेत्र आसा, तेच्यान इंजिनियरिंगान हांव गेलीं 20 वर्सां काम केल्लीं आसा. ह्या कारणाक लागून बऱ्याचशा लोकां कडेन म्हाजो कॉन्टॅक्ट आसा. तेंकांय खंय तरी दिसता की आपूण आत्माराम देसाय कडेन उलयत जाल्यार आपणाक कितें तरी बरो मार्ग सांपडपाक शकता. अशें करून बरीचशीं भुरगीं 12वी नंतर आपले JEEचे फॉर्म भरपाचे किंवा फुडें खंयचो कोर्स करूं, खंयच्या कितें स्कोप आहा, तेच्या नंतर NEET खातीर जेन्ना पयली परिक्षा घेतली तेन्ना तांकां कितें प्रॉब्लम जालो, दुसरी परिक्षा कशी फेस करप, कित्याक पयली परिक्षा दिवपा खातीर तेंच्यांनी 2-4 वर्सां भरपूर परिश्रम घेतले. परिक्षा दिली, ती खूश जाली, ती घरा कडेन येयली आनी रिलॅक्स जाली. आनी तेच्या 2-3 दिसां नंतर कळ्ळें की खंय तरी उत्तर भारतान हे पेपर फुटले आनी ताका लागून ती परिक्षा परत घेतली वयतली. त्या भुरग्यांचो बरोच सामको निरस जालो. भुरगीं सामकी डिमोटिवेट जातलीं. तेन्ना तेंच्या पॅरंट्सा कडेन, त्या भुरग्यां कडेन आमी सगळ्यांनी संपर्क सादून बऱ्या भशेन उलोवन परत एकदां ती परिक्षा दिवपा खातीर आमी तांकां सगळ्यांक तयार केलें. तेच्या नंतर त्या परिक्षेच्या दरम्यान जो कितें गोंधळ घडलो तेचेर एक ल्हानसो व्हिडिओ म्हाजो खंयचो तरी प्रुडंट मिडियान रिकॉर्ड करून घातलेलो. आतां तो विशय आपलो सोंपलो. आतां मेन जो विशय आसा जो हांव तुमचे कडेन उलोवंक सोदतां की आमचे एखादे भुरगे 10वीन गोवा बोर्डाची बरी परिक्षा दिता आनी 10वीन गोवा बोर्डाची परिक्षा दिवन ताका बरे मार्क पडटकूच ते चिंतता की आपूण फुडें कितें करतलो. कोणाक दिसता आपूण कॉमर्स करतलो, कोणाक दिसता आपूण सायन्स करतलो, कोणाक दिसता आपूण आर्ट्स करतलो आनी ती वेगवेगळ्या ब्रांचीन वयतात. पूण एक विशिश्ट पळयशी जी सायन्साक भुरगीं येयल्लीं आसता तेंच्या मनान 2 गोश्टी आसता. एक म्हणजे आपूण टॅक्निकल फिल्डान वयचो, इंजिनियर जावचो किंवा तत्सम कितें तरी करचें, किंवा आपूण मेडिसीन फिल्डान वयचो, दोतोर जावचो, डेंटिस्ट जावचो, B.Pharm जावचो किंवा फार्मासिस्ट जावचो किंवा हेवटेन दुसऱ्या हितून म्हणजे आर्किटेक्ट जावचो. अशें तेंच्या मनान आपली सपनां तेंच्यांनी तयार केल्लीं आसतात. पूण त्या सपना प्रमाणे ती 11वीक-12वीक जेन्ना येता तेन्ना तांकां कळटा की हे 11वीक-12वीक जो आमी अभ्यासक्रम शिकतात, जो गोवा बोर्डान आमच्या सगळ्या हायर सेकंडरीन उपलब्ध केल्लो आसा, तेतूनसून आमकां ह्या फुडल्या शिक्षणा खातीर एडमिशन मेळप शक्य ना. ते फुडलें जर एडमिशन मेळपाक जाय जाल्यार आमकां JEE आनी NEET ह्या दोनी परिक्षा आमकां दिवपाच्यो पडटल्यो. आनी त्यो जर परिक्षा दिवपाच्यो आसा जाल्यार तेंचो जो अभ्यासक्रम आसा तो आमच्या खंयच्याच हायर सेकंडरीन शिकयलो गेलो वचना. आतां तो जो अभ्यासक्रम तेंच्यांनी शिकपाचो जाल्यार खंयच्या तरी तेंच्यांनी एकाडेमीक एडमिशन घेवपाक जाय. आतां एखादो भुरगो जावं सांखळेचो, वाळपयचो, पेडण्याचो, काणकोणचो खंयचो एखादो भुरगो किंवा एक चली भुरगें आमचें आसूं, ताका दिसलें की आपूण हे एकाडेमीक वयपाचें जाल्यार तेची परिस्थिती कशी जाता की सकाळीं उठून तिणें हायर सेकंडरीक वयपाचें, हायर सेकंडरी खंय तरी 1:30 सुट्टा, 1:30 नंतर कशें तरी धांवत पळत घरा पावपाचें, कितें आसा तें खावपाचें, परत पळत वयपाचें आनी परत खंय एखादी बस धरून त्या शहरान वयपाचें. मडगांव, फोंड्या, म्हापसा म्हणा किंवा आनी पणजे अशें वचोन त्या एकाडेमीक तें फुडलें शिक्षण करपाचें. थंयसून खंय तरी ते 7:00 7:30 सुट्टले आनी घरा बद्द 9:00 पावतले. तेच्या नंतर ते कशें अभ्यास करतले. दुसरो प्रश्न आसा की ती जी अकादमी आसा त्या अकादमीन जर परिक्षा म्हणजे फक्त एडमिशन घेवपाचें जाल्यार सामान्य मनशाक 2 वर्साक एक 5 ते 6 लाख रुपया खर्च, जेचो अर्थ म्हयन्याक 25,000 त्या भुरग्याचो खर्च आसा. बरें, तो कोर्स करून ताका फुडें मेडिसिनाक आनी इंजिनियरिंगाक एडमिशन मेळटलें हेची गॅरंटी ना. आतां आमी जेन्ना म्हणटा की आमच्या गोंयांतल्यो ज्यो 60,000 फॅमिलीज ह्यो गृह आधार घेता, म्हणजे तेंचो इनकम ह्यो 25,000 सकयल आसा, म्हणजे तांकां तर हें शिक्षण नात. जर ह्यो एक विशय आमी परत दुसऱ्या एका व्हिडिओन घेवया. आतां आमी धरुया की आमची एक 12,000 भुरगीं ही आमची सायन्स शिकतात. ह्या 12,000तल्या भुरग्यांतलीं ह्या एकेडमीक वयपी कितलीं भुरगीं आसात? तर नेमकी 3,000 ते 4,000 भुरगीं आसात जेंची आर्थीक परिस्थिती बरी आसा. म्हणजे जी 8,000 भुरगीं आसा तांकां आमी पयलींच इंजिनियरींग आनी मेडिसिनानसून भायर मारली. आतां उरली ही 4,000, ती वचोन ती परिक्षा दितली आनी ती परिक्षा दितकूच आमकां कळटा
की तेतूंतली भुरगीं आमची क्वॉलिफाय कितली जाली. आतां ह्या वर्साचो निटाचो जर फक्त रिजल्ट घेत जाल्यार 1885 भुरगीं क्वॉलिफाय जालीं. उरलेलीं भुरगीं भायर सरलीं. आतां ह्या ज्या 4,000 ते 8,000 ते भायरूच गेले. पूण उरलेले जे 4,000 पेरंट्स आहा ज्यांच्यांनी जवळ जवळ 2-250 कोटी रुपया खर्च केले ते ऑलमोस्ट सगळे उदकान गेले. आतां ह्या 1885 भुरग्यांतल्यान खंय तरी एक 500 भुरगीं एकोमोडेट जातलीं, उरलेलीं परत भायर गेलीं. आतां त्या भुरग्यांनी अशें चिंतलें की आपूण गोंया भायर वचून शिक्षण घेवचें जाल्यार थंय जी फीज आसा, ट्युशन फीज आहा किंवा आनी खंयची फीज आहा ती तांकां परवडपाची अशी ना. आतां जी गोंयान जी जांकां सीट मेळ्ळी तितून आमी पळयता जावं जनरल, जावं एसटी, जावं ओबीसी, जावं इकॉनॉमिकली विकर सेक्शन, हे सगळे जे श्रीमंत आहा तांकांच ती सिटां मेळटलीं. कित्याक त्या श्रीमंतांनी 500 लाख रुपया खर्च करून आपल्या भुरग्यांक हितून ट्रेन केल्लें आसा. म्हणजे थंय जे भुरगीं इकॉनॉमिकली विकर सेक्शन म्हणून सुद्दां जांकां जें एडमिशन मेळटा तेंच्यांनी हे 500 लाख भरून शिक्षण घेतलेलें आसा. म्हणून थंयतलो इकॉनॉमिकली विकर सेक्शन ह्यो श्रीमंत इकॉनॉमिकली विकर सेक्शन आसा. कित्याक तर जो इकॉनॉमिकली जर विकर आसा आनी तो जर श्रीमंत कसो जाल्यार तो श्रीमंत ना जाल्यार 500 लाख दिले खंयसून. ह्यो एक विशय. त्याच्या नंतर ती जी थोडी भुरगीं गोंया भायर वचून शिक्षण घेवपाक शकता किंवा जी गोंयानूच घेवपाक शकता तेंचो जर आमी विशय घेत जाल्यार जी भरमसाट फीज आहा ती तांकां परवडपाची अशी ना. आतां समजा गोंया भायर एखादो भुरगो MBBS करून घेतलो जाल्यार आयच्या घडयेक ताका कोटी ते 1.5 कोटी रुपया खर्च आहा, जेतून तेची ट्युशन फीज जवळ जवळ 12.5 लाख ते 18 लाख रुपया आसा. गव्हर्मेंट तांकां सपोर्ट दिता 2 लाख रुपयाचो. त्या 2 लाख रुपयान तो भुरगो थंय शिक्षण घेवपाक शकता काय. आनी अश्यो खंयच्यो फॅमिलीज आहा ज्यो कोटी 1.5 कोटी रुपया एका भुरग्याचेर खर्च करून ताका दोतोर किंवा इंजिनियर करपाक शकता. ह्यो एक विचार करपाचो विशय जालो. आतां जर समजा गोंयच्या खंयच्या गरिबांतल्या गरीबाक भुरग्याक दिसता की आपूण दोतोर किंवा इंजिनियर जावचो आनी तें जर करपा खातीर JEE आनी NEET ही परिक्षा दिवप हें जर कंपल्सरी आसा, हें जर बाध्य आसा जाल्यार त्या भुरग्यां खातीर त्या हायर सेकंडरीन ह्यो कोर्स कित्याक शिकलो वचना. आतां समजा अशें धरुया की आमचें सरकार एकदां म्हणटा की आमी MBBSच्यो 50 सीट वाडयल्यो. त्यो 50 सीट नेमक्यो कोणाच्यो वाडल्यो. त्यो 50 सीट ह्या श्रीमंत भुरग्यांच्यो 50 सीट वाडल्यो. सामान्य भुरग्यांच्यो 50 सीट वाडोवंक ना. कित्याक सामान्यांतले अतिसामान्य 12,000तले 8,000 आमी पयलींच भायर काडलेले आहा. उरले 4,000 तेतूंतले आमी 500-600 भुरग्यांक एडमिशन दिल्लें. उरलेली जी 1,300 भुरगीं आहा ती जवळ जवळ 90% भुरगीं ही भायर गेलीं. आतां जर आमी म्हणटा किंवा आमचे डिपार्टमेंट, आमचे सरकार, आमचे एज्युकेशन मिनिस्ट्री म्हणटा की आमी गोंयच्या भुरग्यां खातीर रिजर्वेशन दवरला, गोंयच्या भुरग्यां खातीर रिजर्वेशन दवरला, खंयची इन्स्टिट्यूट प्रायवेट येयली तांकां कवडी मोल किमतीन आमी एकरांनी जमीन दिली आनी तेंच्यांनी आमकां सांगलें की 80% सीट्स वील बी रिजर्वड फॉर गोवन्स, 75% सीट्स वील बी रिजर्वड फॉर गोवन्स. हे कोण गोंयकार जेंचे खातीर ही सीट्स रिजर्वड आसा. तर हे श्रीमंत कोण आहात ते गोंयकार जेंचे कडेन आधार कार्ड आसतले, 2 वर्सां पयलीं येयला आसतले, तेंचे डॉक्युमेंट आसतले ते आसतले. पूण सामान्यांतलो सामान्य मनीस जो गृह आधार घेवन जगता, जो गव्हर्मेंटाच्यो वेगवेगळ्यो फॅसिलिटीज घेवन जगता, ताका शिक्षण शक्य आहा काय. तेंच्या भुरग्यांनी कितें करपाचें. आतां म्हाजें म्हणणें अशें आसा जर आमी गोवा सरकाराचो गोवा बोर्ड ऑफ हायर सेकंडरी आनी सेकंडरी एज्युकेशनान जो आमकां सिलेबस दिला तेंची परिक्षा दिवन आमी पास जाल्ल्या बऱ्या मार्कांनी 80, 90, 95% पास जाल्ल्या त्यात मेरीट बेस्डाचेर आमकां गोवा मेडिकल कॉलेजीन, गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीन आनी जी हेर इन्स्टिट्यूट आहा जी म्हणटा की गोंयकारां खातीर आमी ही सीट रिजर्व दवरला, ती सिटां आमच्या भुरग्यां खातीर कित्याक मेळची न्ही. आमच्या भुरग्यांनी ती सिटां कित्याक घेवची. ताका वेगळी परीक्षा कित्याक. जी परीक्षा आर्थीक दृश्ट्या जो सक्षम ना तो ती दिवपाच शकना. म्हणजे हे जे कितें इन्स्टिट्यूटान हे तयार केलां हे श्रीमंत वर्गा खातीर काय. आनी थंय सांगतना तुमी जी वेगवेगळी रिजर्वेशनां सांगतात की थंय OBC खातीर रिजर्वेशन आहा, थंय ST खातीर रिजर्वेशन आहा, इकॉनॉमिकल विकर सेक्शना खातीर रिजर्वेशन आसा. हे जर पळयत जाल्यार ती रिजर्वेशन आहा ती ह्या क्लासां खातीर आसा पूण फक्त त्या क्लासान असलेल्या श्रीमंता खातीर आसा. गोवा सरकारान जी परीक्षा घेतलेली गोवा बोर्डाची तेतून जी मेरिट लिस्ट येयला त्या प्रमाणे तुम्ही ॲडमिशन दिया जी गोवा खातीर सीट्स आसा. आनी जी नॅशनल लेवल तुमी 15% सिटाची रिजर्व दवरलेली आहा तेचे खातीर जांकां दिसता तेंच्यांनी नीट JEE एप्लाय करची आनी ती सिटां घेवची. आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाक अशें दिसता की गोंयकारांक शिक्षणान वयर हाडपा खातीर जी थोडी सिटां आमकां रिजर्व दवरपाक जाय जाल्यार तेंच्या 15%तली फक्त 1% जर सीट गोवा खातीर रिजर्व धरीत जाल्यार ती कितलीशीच 1000 सिटां जाता.
सगळेच गोंयकार भुरगे एकोमोडेट जावपाक शकता. आतां तुमी जर एक बारीक लक्षांत घेवन पळयशात, काल पयरची निटाची मेरीट लिस्ट येयला, ती मेरीट लिस्ट काडा आनी तितून एक पळया, उजव्या सायडीन थंय NEETचो स्कोर आहा आनी दाव्या सायडीन तेंच्यांनी बोर्डान घेतलेलो स्कोर आहा. बोर्डान 90, 92, 91, 95, 96% अशी घेतलेली भुरगीं हेंकां मेडिसिनान एडमिशन शक्य ना, कित्याक तेंचो NEETचो स्कोर लेस आहा. आतां ह्या भुरग्यांक जेन्ना आमी कॉन्टॅक्ट केले तेन्ना कळ्ळें की तेंची आर्थीक परिस्थितीच ना की ह्या एकाडेमी खंयच्यो खंयच्यो ज्यो आसा, आकाश पाताळ आनी कितें कितें नांवां वेगळ्या नांवान येयल्ल्यो आसा, देवाच्या नांवान, देशाच्या नांवान, ह्या सगळ्या एकाडेमीन हेंची वयपाचीच परिस्थिती ना. बरें, ह्या भुरगीं जी आमची इतली सक्षम भुरगीं, 90% वयर मार्क घेतलेली भुरगीं जांकां हांगा एडमिशन मेळना, त्या भुरग्याचें वैयक्तीक तर नुकसान जालेंच, पूण त्याच बरोबर आमच्या गोंयचे आनी आमकां सगळ्यांक एक बरो दोतोर, एक बरो इंजिनियर, एक बरो आर्किटेक्ट, एक बरो एडवोकेट, एक बरो डेंटिस्ट, एक बरो फार्मासिस्ट मेळपाचें आसलें, तेका आमी मुकले. तेका लागून हे देशाचें आनी जास्त करून गोवा आनी गोंयकारांचें हें नुकसान आसा. हेचें म्हाका मनान खंय तरी दुखता, कित्याक हांव तिसरें जनरेशन म्हाज्या फॅमिलींतलें एज्युकेशन फिल्डान. गोवा एक बारीकशें राज्य आसा. ह्या गोवा राज्या खातीर आमच्या प्रत्येक इन्स्टिट्युटान रिजर्व सीट आहा. ती रिजर्व सिटां गोवाच्या बोर्डाच्या मार्का प्रमाणे मेळची, इतलीच आमची रिक्वेस्ट आसा. आमची जी भुरगीं भरपूर त्रास काडून शिकतात, आमचे जे पेरंट्स जेंची आर्थीक परिस्थिती ना, आयज ते खंयच्या तरी 1,500 2,000चे गव्हर्मेंटाचे मेळटा, ते घेवन ते आपलें आयुश्य संगोपन करतात. तेंच्या भुरग्यांक ह्यो शिक्षणाचो, उच्च शिक्षणाचो अधिकार मेळचो न्हय काय, ह्यो आमकां विचार करपाचो पडटलो. तसोच समजा सरकारान अशें ठरयलें, ही येता ते कॅबिनेट जे आसा तेन्ना सगळे पक्ष ह्या गोश्टीक रेडी आसतले. तेंच्यांनी एक ठरयलें की येता त्या फुडें, आतां जालें तें जालें, फुडें असो भाग आमचो गोवा बोर्डाचो आजून एकदां पेपर फुटोंक ना. ह्यो आमचो रिकॉर्ड आसा. गोवा बोर्डाची परीक्षा आसतना खंयचोच पेरंट किंवा कोण त्या भुरग्याक कॉपी दी आनी हें दी करूंक वचना. इतलें प्युअर एज्युकेशन आमचें आसा, आयजूय तें बऱ्यापैकी सांबाळलेलें आसा. तेन्ना गोंयच्या मेरिटान जर आमच्या भुरग्यांक जर सगळ्यांक एडमिशन मेळत जाल्यार एक बरी गजाल जातली. त्याच प्रमाणे जेन्ना ती मेरिटान फुडें शिक्षणाक वयतात तेन्ना तेंची फीज जी हाय आसा ती सद्या तांकां दिवं नाका, तांकां तें एक लोन म्हणून दियात विदावट इंट्रस्ट, जेणे करून तेंचें शिक्षण जातलें. आनी शिक्षण कंप्लीट जातकूच तांकां 1-2 वर्सां तुमी तुमचे कडेन काम करून घेयात तेंचे कडसून, तांकां मिनिमम सॅलरी दिवन कांयच हरकत ना. त्याच बरोबर जी गरिबांची भुरगीं येतली शिक्षणाक आनी ती शिकतली आनी तांकां हें फ्री एज्युकेशन मेळटलें, तेन्ना ती सर्वीस करतना दुसरे उद्योग करचे ना. तेंच्या मनाक खंय तरी दिसतलें की ह्या सरकारान आमचो पालक जावन, ह्या गव्हर्मेंटान आमचो पालक जावन आमकां खंय तरी शिक्षणाक आदार दिलो. ही जी भुरगीं उच्च शिक्षणा खातीर वयतली, थंय जेन्ना शिकतली तेंचे पेरंट्स आसतले, ते चिंततले की एक तळागाळांतले भुरगे. आयज एक पळयता, एक मयुरी नांवाचे 70रींतले भुरगे, बापूय ताचो एक सादो कितें जाल्यार एक सादो सेक्युरिटी गार्ड. तेणी भरपूर त्रास काडून त्या चलयेन भरपूर शिकलें आनी आयज तें मामलेदार जालें. पूण तें चलयेन जर चिंतलेलें की आपूण दोतोर किंवा इंजिनियर जातलें जाल्यार ताका तें शक्य नसलें. सगळेच मामलेदार जावपाक शकना, पूण बरीचशीं भुरगीं दोतोर आनी इंजिनियर जावपाक शकता, बरीचशीं फार्मासिस्ट जावपाक शकता. तेंची संदी आमी खंय तरी हिरावून घेता. तेन्ना ह्या अधिवेशनान हे तेंच्यांनी विचार करचो आनी ह्या भुरग्यां खातीर कितें करचें. दुसरी बाब अशी आहा की आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांत बरेच भुरगे BSc, MSc, PhD इन फिजिक्स, मॅथ, प्युअर सायन्सीस अशें केल्ले बरेच भुरगे आसा, पूण तांकां जाय तसो सर्वीस उद्योग धंदो गोंयांत एवेलेबल ना. जर आमी हे नीट आनी JEE आमी म्हटलें नाका, जे दिवपाच्या मोजक्यांक तांकां दिवनी, पूण सरसकट आमचे भशेन मनीस आहा तांकां गोवा बोर्डानसूनच एडमिशन मेळोनी, जाल्यार ही आमची भुरगीं एकाडेमी सोदीक वयची ना. तेंच्या गांवांत जो MSc, BSc, मॅथमॅटिक्स इंजिनियर जाल्लो बऱ्यापैकी शिकोवपी मनीस आहा, तेचे कडेन वचून तो ट्युशन घेवनी. एक म्हणजे त्या मनशाचो संवसार आनी तोय उद्देगाक आनी बऱ्या उद्योगाक लागतलो. नोबल कॉज ऑफ टिचिंगान तो पडटलो. आनी आमची बरी गरिबांतली भुरगीं बरें शिक्षण घेवन फुडें वयतली. जेन्ना आमी एखादो 10वी-12वी पास जाल्लो फॉरेस्ट गार्ड किंवा ताका आमी एखादो पुलीस म्हणून घेता, तेचे कडेन सगळें ज्ञान नसता, तेन्ना ताका आमी रिक्रूट करून ताका पगार दिवन तेचें ट्रेनींग करून मागीर ताका पुलीस किंवा फॉरेस्ट ह्या वेवसायान हाडटा. जावं तो MTS गोवा मेडिकल कॉलेजान मल्टिपल टास्किंग म्हणून जे आमी भुरगे घेतलेले आहात,
तांकां आमी घेवन तांकां पगार दिवन ट्रेनिंग दिवन ट्रेन करून तेच बरें काम करतात. मर ही जी आमची भुरगीं आहा ती बऱ्यापैकी मार्क घेतलेली आसा. तेंच्यांनी 80-90% मार्क घेतलेल्याचें आमकां केन्ना शक्य जावंक ना. तांकां खंय तरी न्याय दिवपाचें हें आमच्या सगळ्या जनतेचें आनी आमच्या सगळ्यांचें कर्तव्य ना काय? तेन्ना ह्या व्हिडिओनसून हेचें सगळ्यांनी संज्ञान घेवचें आनी तेंचें कितें म्हणणें आसा तें तेंच्यांनी म्हाका कळीत करचें. हांव तांकां एक म्हणटा की तुमचो फोन नंबर किंवा तुमचें म्हणणें हांव कोणा फुडेंच मांडचो ना, जेणे करून तुमकां किंवा तुमच्या वैयक्तीक फॅमिलींक केन्नाच त्रास जावचो ना. उरलो विशय म्हजो, हांव कोणाक भियेना, तेन्ना म्हाका त्रास जावपाची शक्यता सामकी कमी. जांकां कोणाक दिसता की आपले विचार किंवा तेंचे जे कितें त्रास आसात ते सरकारा पर्यंत आनी सामान्य सगळ्या लोकां कडेन पावोवचे आनी आमी एके कडेन येवचे. आतां एके कडेन येवचें आनी आमी एक आंदोलन करपाचें खंय तरी ठरयलें आनी त्या आंदोलनाक गेले जाल्यार आमच्या घरच्या भुरग्यांचो प्रॉब्लेम घेवन थंय आंदोलनाक कोण वयतले? आमची आई वयतली, आमचो बाबा वयतलो, आमचो आजा वयतलो, आमचो आत्या म्हणटलो, म्हाजो फ्रेंड, म्हाजो कमी शिकलेलो भाव भयण थंय वयतली आनी थंय कांय विशिश्ट लोक येवन जेईचो फूल फॉर्म कितें सांग, एनईईटीचो फूल फॉर्म कितें सांग, हेचो फूल फॉर्म तेचो फूल फॉर्म ताका करून जर ट्रोल करतात हें चुकीचें आसा. जर इतलेंच फूल फॉर्म आनी शॉर्ट फॉर्म विचारपाची कोणाक जर हौस आसा जाल्यार तेणी साखळेन म्हाका संपर्क करचो आनी म्हाज्या फुड्यान बसचो. ते फूल फॉर्म आनी शॉर्ट फॉर्म हांव तांकांय उत्तर दिवपाक शकता. आमची घरांतली बायल मनशां आपलो घर संवसार सोडून आपल्या भुरग्यां खातीर, तेंच्या शिक्षणा खातीर, तेंच्या फुडारा खातीर जेन्ना समाजान वावुरतात, कितले तरी मोडक्या तोडक्या आपच्या शब्दांत ती उलयतात, तेन्ना तांकां कृपया करून तांकां ट्रोल आनी त्रास करचो न्ही. इतलीच म्हाका तुमचे कडसून अपेक्षा. जांकां म्हाज्याशी संपर्क करपाचो आसा, हांव एक वेवसायीक, सोमार ते शुक्रार म्हाज्या कामाक आसता, शेनवार आयतार म्हाका हांव चड करून फ्री आसता आनी सोशल कामान हांव इनवॉल्व आसता. तेन्ना तुमी म्हाका संपर्क करचो. एखाद्या वेळेक भरपूर लोकांच्या फोन घेवपाक शकना, तुमचे मेसेजीस आनी तुमचें नांव म्हाजे कडेन सोडचें. तेचे खातीर म्हाजो वॉट्सअप नंबर तुमी नोट करचो 9185269616. ह्या सगळ्या मार्गांसून येता त्या शिक्षणीक वर्सान आमच्या भुरग्यांक मुफ्त शिक्षण, बऱ्यांत बरें शिक्षण आनी गोवा बोर्डाच्या परिक्षेचेर मेळणारें एडमिशन घेतलेलें शिक्षण मेळचें. त्याच बरोबर तांकां आपल्या गांवांसून खंय तरी शारान वचून खंयच्या एकेडमीन वयपाची गरज नासची. थंय आमच्या सामान्य गोंयकारांचे 200 ते 300 कोटी उदकान वयचे न्ही. गांवांत जे आमचे अति म्हणजे उच्च शिकलेले भुरगे आहात तेंच्यांनी ट्युशन घेवचें. त्या आमच्या चलया भुरग्यां जी BSc, MSc, PhD जाल्ली आहात तेंच्यांनी ह्या गांवांतल्या भुरग्यां खातीर ट्युशन घेवचें, जेणे करून तांकां एक बऱ्यापैकी रोजगार मेळटलो. सरकारा वयचे सुद्दां एम्प्लॉयमेंट दिवपाचें जे संकश्ट आहा तें खंय तरी कमी जातलें आनी गरीबांतलो गरीब भुरगो आसा ताका बरें शिक्षण मेळटलें अशी हांव अपेक्षा दवरतां आनी हांव तुमची रजा घेतां. देव बरें करूं.